हांव ल्हान सुपुल्लीं भुरग्यांक ह्या टिचरीन सांगलें, तुमकां खंयची वोस बरी लागल्या तेका चित्रावन दाखोळ करात. आनी ल्हान सुपुल्लीं भुरगीं जी आपल्याक वोस बरी लागल्या ती चित्रावंक लागलीं. आनी एक ल्हान भुरग्यान चितारलें एक सुणें. आनी टिचरीन विचारलें, हें सुणें तुवें कित्याक चित्रायलां? आनी ह्या टिचरीक ह्या भुरग्यान म्हणलें, दर दिसा हें सुणें आमकां राखता, सांबाळटा. एका भुरग्यान एक गाय चितारली, काव. आनी टिचरीन विचारलें, तुवें हें कित्याक चित्रायलां? आनी ह्या भुरग्यान म्हणलें, दर दिसा सकाळीं उठ्ठा तेन्ना मामी हे गायेचें दूद दिवन म्हाका इस्कोलाक पाठयता. आनी एक ल्हान सुपुलें भुरगें आसलें, ताणें भाव भयणो एक हात चितारलो, हँड. आनी ह्या टिचरीन ह्या भुरग्याक विचारलें, हो तुवें हात कित्याक चितारलाय? आनी तेन्ना ह्या भुरग्यान सांगलें, टिचर, हो हात कोणाचोच न्हय, हो हात तुजो. दर दिसा जेन्ना शाळा सोंपताली ह्या म्हज्या हाताक धरून तूं म्हाका हो रस्तो पार करूंक शिकयताली, म्हाका पार करूंक आदार करताली. वाद फकत तुजो. भाव भयणो, पाद्रीकारणी आज आमी ह्या फिरगोजेन तें भायर सरता. घडये आज आमकां फिरगोजकारांनी जायत्या भासांनी चित्रायलोले आसा. घडये दुसऱ्यांनी सांगलोलें मन घेवन तुवें एक चित्र चित्रायलां पाद्रीकाराचें म्हजें. घडये तुवें आयकोन अणभवन घेवन एक चित्र चित्रायलां, हें जोण एकल्याचें चित्र. आनी त्या खातीर भयणी भावनो, आज हांव नियाळ करता फकत आमच्या माकलोल्या हातांचेर. दर सकाळीं उठ्ठा तेन्ना भयणी भावनो, पयली नदर ह्या म्हज्या माकलोल्या हातांचेर हांव यात्नीक असो मागता. आनी कित्याक पासत हे हात देवान जर आमचे दोगांयचे माकल्या, दर एका यादनिकाचे माकल्या जाल्यार हे हात आमचे न्हय. प्रिस्ट इज नॉट इज ओन. फुलटन शीन ह्या पुस्तकान कोण भाशेन एक यात्नीक आपले हात दुसऱ्याचे सेवे खातीर घालता. आनी भयणी भावनो, आयची कोण भाशेन शुभ वर्तमान जेजूच्या हातांची खबर करता. कोण भाशेन जेजूचे हात हे हात पेकोवणेचे हात आसले. आनी ह्याच खातीर हे हात ताचे पेकोवणेचे ह्या खातीर ही 12 वर्सां रोकपाट जाल्ली वस्तोरी ह्या आपल्या हातांनी जेजूच्या आंगोस्त्राक तरी हात हांव लायतली हें चिंत्ताली. भयणी भावनो, 12 वर्सां ही वस्तोरी कोस्तवताली. जेरेमिया स्वाचें पुस्तक 17-14 ओळ. In the book of prophet Jeremiah chapter 17 verse 14, heal me Lord, I'll be healed. Save me Lord, I'll be saved. पेकोय सर्वेस्परा आनी म्हाका पेकोवणी मेवतली. सोडय सर्वेस्परा आनी हांव सोडवण भोगूंक पावतलो. आनी ही सोस्तरी भयणी भावनो, ही सोडवणराची पेकोवणी आपल्याक मेळचे खातीर ताच्या आंगोस्त्राक हात लायता. आतां आंगोस्त्राक हात लायता तेन्ना भयणी भाव लोक कितलो आसलो जेची पदवी, पेकोवणेची पदवी भायर सरून ह्या वस्तोरेक थंयच पेकोवणी फावो जाता. भयणी भावनो, आमचे फिरगोचेन दर शुक्रारा हे पवित्र संस्कार मुखार आमी मागणें करता. पाद्रीकाराचो हो इनिशिएटीव. आनी एका दिसा ताणें उलयतना मेजार ताणें अशें म्हणलें, जायती पदवी ह्या फिरगोजेन येतकच ह्या पवित्र संस्कारांतल्यान हांवें अणभवल्या. आनी ताका भयणी भावनो, एका दिसा सकाळच्या वेळार ऑफिसान आसतना एक हिंदू घोराबो भितर सरलो. हांव काय वळखो नासलो हो घोराबो हिंदू म्हूण. उलयतना ताणें अशें म्हणलें, फादर, आमगेर भुरगें नासलें. दर शुक्रारा ह्या तुमी मागणें करतात त्या रितीन आमी आयल्या. आनी भाव भयणो, ह्या हिंदू कापलान, ह्या हिंदू जोडयान भावार्थान मागलें भुरग्याचें तेणें ताका पावस जावंक. आनी फादर, हें जावन आसा भुरगें जें तुमी शुक्रारा दिसा हें करतात, मागणें करतात जेजू मुखार, हें भुरगें म्हाका देवाचें देणें हें दाखोवंक तुमकां हांवें हाडलां. भयणी भावनो, दुबाविरेत कितली पेकोवणी शुक्रारा दिसा ह्या पवित्र संस्कारा मुखार आमी अणभवल्या. कित्याक जेन्ना यात्निकाचें जिवीत ह्या संस्कारा मुखार बोल्लोलें आसा, गुंतलोलें आसा, पेकोवणी भलायकी व्हांवत आसा.
आनी भयणी भावनो दरेक यात्निकाक माकल आसल्यार देवाची मोहिमे खातीर देवाच्या ओनोदा खातीर आतां भयणी भावनो हांगासर 12 वर्सां ही रोकपाट जाल्ली ओस्तोरी तिका पेकोवणी मेवत आसल्यार दुसऱ्या वद्दान जायरूस नांवाच्या ह्या अधिकाऱ्याच्या धुवेक 12 वर्सां ही ओस्तोरी कोसोता आनी हांगासर 12 वर्सां ही धूव आसा ती मरणाचे तोणीर पावल्या. तिचें जिवीत फुलतें आतां हें जिवीत सोंपत येता, जिवीत काबार जाता. आतां हांगासर हो अधिकारी पदवेन बोलो अधिकारी ताचे लागीं सगळें आसा, इन्फ्लुएन्स आसा, ताचे लागीं ग्रेस काय आसा, ताचे लागीं नामना आसा, पूण भयणी भावनो आपली धुवेक जिवीत दिवपाक ताका तांक ना. आनी त्या खातीर कितें करता, जायरूस येता, जेजूक सांगता जेजू म्हजी धुवेक पुरी कर. आतां भयणी भावनो जेन्ना जेजू जाण आसतो तो पेकोयता, कित्याक लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 4थ्या आवेसुरांत 18वी ओळींत सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरीबांक बरी खबर दिवंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक, जुलुमांक सांपडल्यांक सोडूंक हांव आयला आनी ह्या वरवीं कुरपेचें रोस कोडीत करूंक म्हाका धाडला. आनी ह्याच खातीर भयणी भावनो हो जायरूस येता आनी आपले धुवेक पेकोय म्हूण म्हणटा. आनी भयणी भावनो जेन्ना जेजू ताका सांगता हांव येता, आनी भयणी भावनो हांगासर ते आसतात, ते वाजयताले आसतात, वा आनी कितें उलयतात, चेडूं न्हिदला म्हूण, चेडूं मेलें. पूण भयणी भावनो पळयात, जे आत जेजूचे पेकोवणेचे आत ह्या चेडवाच्या आताक दवरता, उठयता, तालिता खूब म्हणटा, उठ म्हणटा. आनी ताका भयणी भावनो दर एका यात्निकाक जेजून हे पेकोवणेचे आत दिल्ले आसा, हे आत मागलोले आसात. मनशाच्या जिविताची सुरवात ते मोरोवेर हे मागलोले आत आमकां आदार करता. आनी त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपान जानवायच्या पुस्तकाच्या बरयणार सांगता, जिवीत आनी मरण कोण भाशेन आमच्या जिविताचो भाग आसा. तो देवान आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक पयलो आवेसो 24-27 वळींत आमकां मेवला. देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर वचलें जाल्यार जिवीत देवान आमकां दिल्लें आसा आनी जिवीत देव सांबाळटा आनी ह्याच जिवितांत देव आमकां देण्यांनी भरता. भयणी भावनो मनशाच्या जिविताची सुरवात ती मोर पर्यंत एक यात्नीक ह्या जिविताचे सुरवातेक ते मोरवेर यात्निकाचे आत आमकां जाय. भुरगें जल्मता तेन्ना यात्नीक पवित्र सभेंत ह्या आपल्या मागलोल्या आतांनी पवित्र स्नान दिता. ह्या मागलोल्या आतांनी यात्नीक जेजूची कुणाल रोखो दिता. आनी त्या खातीर मार्कुचें शुभ वर्तमान 14वो आवेसोर 22वी ओळ हांगासर जेजून म्हणलें, घेयात ही म्हजी कूड, पियेयात हें म्हजें रगत, आनी दर पवित्र मिसाचे भेटेन यात्नीक ह्या मागलोल्या आतांनी जेची कुणाल रोखो दिता. तिराणे संस्कारांत गोवळी बाप आपल्या मागलोल्या आतांनी पवित्र आत्मो आमकां दिता. पवित्र आत्मे देणी आनी फळां आमकां वांटता. पवित्र आत्म्याची मोर आमकां मारता. वी आर सील्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. आतां भयणी भावनो जेन्ना आमी पडटा, आमी पातकाच्या बाराकाल पडटा, तेच यात्निकाचे आत आमकां उखलता आनी म्हणटा, पळयात तूं पातकान पडलाय, हे आत पातकां बक्षिता. आतां जेन्ना कोणी पिळयेन पडला तेन्ना भयणी भावनो आमी रावता यात्निकाक आनी आपयता ताका ह्या संस्काराच्या आतांतल्यान ह्यो यात्नीक ताका पेकोवणी दिता. आनी काजाऱ्या संस्कारांत यात्नीक कितें करता, 2 काळसां ह्या मागलोल्या आतांनी एक करता. मनशाच्या जिविताची शेवटाक पावयता तेन्ना ताची शेवटाची वाट तो चलता तेन्ना, मरणाक पावता तेन्ना ह्याच आतांनी मागलोल्या आतांनी माती घालून सासणाच्या जिविताक ताका उठयता. भयणी भावनो त्या खातीर आज देवाक आमी दिनवास दिया, देवाक आमी दिनवास दिया. आनी यात्निकाचें काम कितें काय, आज दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो कोरिंतान जियेतले पवित्र सभेक सांगता, स्वामीचे ग्रेस जावनय तो तुमचे खातीर दुर्बळ जालो. भयणी भावनो हांव नियाळटालो आज आमच्या पादविकाराचें जिवीत आनी म्हजें आनी आमचें जिवीत दर एका यात्निकाचें. पयलो लॉकडावन जालो तेन्ना भयणी भावनो जायतीं उसामळां आमच्या जिवितांत आयलीं. जेवण नासलें, पादविकारान जेवण दिलें, जायते जाणांक तांदूळ गोठो वांटलो. आनी भयणी भावनो आमच्या अधिकाऱ्यान सांगलें, जें तुवें सेवा केल्या ती आमकां पाठयात, आमकां सांगात. घोडे न्यूज पेपरांचेर जायत्या पाद्रींनी,
जाय त्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आदार केला ते शापून आयले आनी हांवें म्हणलें फादरान म्हणलें आमी कितें करता तें दुसऱ्याक दाखोवंक न्हय आमी कितें करता तें देवाच्या अनोदा पासत म्हणजे मानो हें पादवीकाराचें सादेपण आनी उदारपण आमी कितें करता तें दुसऱ्यांक दाखोवंक न्हय पूण आमी करता तें देवाची मोहिमे खातीर करता वी डू एवरीथींग फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड देवाची मोहिमा भयणी मानो पादवीकार सोदता आनी त्या खातीर बाबा भयणी मानो ताच्या जिविताची नियाळ करतना हांव संपयता नेहम्याचें पुस्तक 8वो आवेसोर 10वी ओळ द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ भयणी मानो दर एका याज्ञिकाचें जिवीत जावं दी द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ फादर नावेली येता आनी हांव आंबेली येता आमी नकळो आमकां कितें रावता पळय तें पण आमकां फकत एकूच ताबें आसा आमच्या जिविताचो दोनी जाण आसा जेजू क्रिस्त ही वील कॅरी यू पादवीकार सदांच गायन म्हणटा ही वील कॅरी यू भयणी मानो आमकां दर एका याज्ञिकाक देव उखलून दवरतलो कित्याक ताणें आमकां मागल्या ताचे सेवे खातीर ताणें मागल्या आमकां ताचे मोहिमे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या व्हडपणा पासत न्हय आमच्या नामना पासत न्हय बगोर आमचे सेवे खातीर आनी सोंपयतना भयणी बांदो हांव सदांच नियाळटा आनी निमाणी 3 C's सदांच अवॉयड करची आमच्या जिवितांत जायते फावटी ह्यो 3 C's आमकां सोतायता वी टेंड टू कंपेर वी टेंड टू क्रिटिसायज आनी वी टेंड टू कंडेम अदर्स आमी कडेन कांय फावटी कंपेर करता आमी वेता आतां भयणी बांदो दुसरे यात्नीक येतले हांगासर केन्नाच कंपेर करिनाकात जे देवान दिल्ले शेगूण देवान दिल्ले गूण घेवन आमी वावुरल्यात हे सुवातेर देवाची मोहिमा खातीर आमच्या व्हडपणा पासत न्हय आनी त्या खातीर जे सुवातेर आमी वेतेल्या कोणेच कंपेर करचें न्हय ते बरें आसले आतांचे बरें नात तसलें कांयच बाबा म्हणून आमी म्हणचें न्हय कित्याक देवाची मोहिमा एका याज्ञिका वरवीं देवान दिल्ल्या शेगुणा वरवीं तो बांदता दुसरी श्री एवॉयड करची ते म्हणल्यार क्रिटिसिजम कोणी आज आमी म्हणटालो सुरवातेक आमकां जाय ते भाशेन आमी चित्र काडूं येता ह्या भुरग्यान चित्र काडलें आत कित्याक हो आत ह्या भुरग्याक उखल्लो ह्या टिचरीचो आत ह्या भुरग्याक पार करून रस्तो दिलो आज भयणी मानो आमी दुसरी सी एवॉयड करची ती म्हणल्यार क्रिटिसायज करचें बोन करचें कोणाकूच भयणी मानो आमी कांय फावटी क्रिटिसायज करता जें बरें केलां त्या बरेपणा खातीर देवाक आर्गां दिवया जे असोक्ताय आमच्या जिवितांत आसल्यो त्या असोक्ताय खातीर मागुया आनी निमाणी सी भयणी मानो आमी एवॉयड करची ती म्हणल्यार कंडेमनेशन कित्याक मातेवाशी वर्तमान 7वो आवेसोर पयली ओळ सांगता दुसऱ्याची नीत करिनाकात देव तुमची नीत करचो ना तुमच्या आदारा सहकारा खातीर आमी दिनवासता तुमच्या आमचे काळीस तुमच्या काळसाक ओदी करून ह्या काळसान तुमचो मोग आसा तो मोग घेवन आमी वेता जे आमी कितें केलां तें देवाच्या अनोदा पासत केलां देवाची मोहिमे खातीर केलां देवाचे रास तुमचे वरवीं येवं दी आनी त्याच खातीर भयणी मानो म्हजें आनी आमचें मागणें एकूच जें मागणें हांव दर दिसा भायर सरतना एक इगोर्जेन करता देवा ह्या फिरगोर्जेन जायतीं आपोवणी पाद्रीपणाक माद्रीपणाक मोठवाशी जिविताक उत्पन्न जावं दी तर तेंच तेणें आमकां फावोसांव आमकांय देवाची कृपा मागुया सोंपयतना जेरेमियास प्रवाचें पुस्तक 3रो आवेसोर 15वी ओळ फ्रॉम द बूक ऑफ प्रॉफेट जेरेमाया चॅप्टर 3 वर्स 15 हांव तुमकां म्हज्या काळजा सारकें यात्नीक दितलो जेसू कोर सगल्या यात्निकाचें काळीज ज्या काळजा सारकें बागेवनपणी मोगाचें दुसऱ्या उस्क्यान बोल्लोलें बोगसण दितलें बोगसण घेतलें दुसऱ्याक आपल्या हातांनी आशिर्वाद दितलें तुरीच कृपा मागून तुमचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या मिसाय भितर मागता आनी जायतें बरेंपण तुमच्या कुटुंबान तुमच्या वावर दोंद्यान तुमच्या फुडाराक फावो जावंक आमची मागणी बागेन आंद्रेन आमच्या आस्कऱ्यान आमकां सांबाळल्यात ताची मोसत तुमकां मेळूंक आनी सायबीमाची मोसत सगळ्या सांता भोगतांची मोसत तुमकां फावो जावं